रुलिंगाचें म्हटल्यार की बंद करचें तुमचो व्यू कितें आहा? पळय आमी गोंयकार आनी गोंयान आख्ख्या इंडियेचे लोक गोंयान येता सगळे जाण जाणा की हिंगा सोरो बरो मेवता आनी प्युअर मेवता तो मेनू सोय मेवता आनी इम्पॉर्टंट म्हणजे आमचो सोरो प्युअर दुसऱ्या स्टेटींनी असो सोरो मेवना तेतून भितर ते बॅटरी घालता आनी कितें घालता आनी ते जिवाक मार तो मेनू खुबशे लोक आनी ते प्रोमोट जावंक जाय आमचें अशें जावंक जाय की आमचे एक्सपोर्ट गोंयांत एक्सपोर्ट जाता ते फॅसिलिटी लोकांक दिवंक जाय पूण थोडे लोक सोऱ्यांनी पाड जाता ह्यात तेजेर मातशें एक पळोवंक जाय कितें आसता न्हू ते फॅमिली मध्ये एक एक पाट आसता तशें लिमिटेशन हाडपाक जाय जाता तेका न्हू कावन्सिलींग करूंक जाय गव्हर्मेंटान मातशें तितून तेंकां थोड्यांक तेंकां कितें एक एक पाट तेंकां हें आसता एक ट्रेनींग कशी आसता तेंकां आपोवन तेंकां कावन्सिलींग करता सोरो सामकोच बरो बंद करूंक शकना तुमी ना ना म्हणून सगळ्याक कसो करूंक शकना आतां एकलो असो त्रासान पडलो म्हणून दुसऱ्यांक कितें जाता थोड्यांक सोरो बरो थोड्यांक कितें आसता एक किलो ते गेले जाल्यार तेंकां कितें आसता ब्लडाकूय बरें एक पाट दोतोरूय म्हणटा केन्नाय न्हिदच्या आदी एक पॅक घे म्हणून कितें आसता न्हू तुजें रगत मातशें हें जाता कितें जाता मातशें दाट आहा तें मातशें डायल्यूट जाता मातशें ओके. सोंपता दुसरो विशय म्हणटा तो हायवेचो आतां सद्याक कितें जाला अपडेट कितें आसा स्टेटस आतां आमच्या हायवेची आतां हिंगा चिंबलाची. म्हणटा कितें जाला थिंगान आमी 2 कल्वर्ट बांदता आतां सर्वीस रोडाक न्हू ऑलरेडी आमी कनेक्ट करून हाफ हायवे पासून तो बांदलेलो आहा आतां थिंगा आनीक एक आहा ताका कितें सांगलां ते फुडच्या फावटीचे तो सर्वीस रोडाकूच तेदोच फोड म्हणून आनी येतो घाल आतां तेजें काम चालू आहा तेणी सरयोबा घालून तो तर चालू जालो न्हू मागीर कितें जातलें गाडयो न्हू थिंगाच्यान सोडूंक बऱ्याक पडटल्यो आनी ह्यो पळय पणजे वयता ती गाडयो मडगांवची जावं जी वयता न्हू तेंकां ह्या रोडार डायवर्शन करपाक तो चालू करतले आतां तो मेनू आनी एकूच आतां सद्याक चालू करपाक गेला कित्याक आतां एक्सपोजिशन आहा आनी ती रिस्क घेवपाक नाका फाल्यां थिंगासर लोकांक त्रास जायना तशें रस्ते स्मूथ धरूंक जाय तशेंच आमी हेजें हांव उलयलां आमच्या फ्लायओवराचेर चिंबला कडेन थंय आतां कनेक्शन जालेलें आहा सगळें हेजें कनेक्शन दिलेलें आहा स्लॅबांचें म्हणल्यार आतां फकत जालां आमचें कितें आतां तितून माती घालूंक जाय आनी ती माती घालतलो म्हणल्यार आतां ह्या पावसान ती माती घालपाक मेळना तें जर काम जालें जाल्यार आमकां चडांत चड बरें जातलें आनी एक्जिबिशनाक त्रास जायना तशें म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक सगळ्यांक फॅसिलिटी मेळूंक जाय आनी आमचे लोकूय हॅपी आहा कित्याक आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान सेंट फ्रांसीस आमचो पोप आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियराक येतलो आमच्या एक्सपोजिशनाक आनी पोप फ्रांसीस येतलो आनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान पास जातलो म्हणून आमकां ही व्हडली खुशालकायेची गजाल आनी चडांत चड आमी चड खुशी कित्याक आमचो ऑनरेबल नरेंद्र मोदीजी आमचो प्रायम मिनिस्टर तसोच आमचो ऑनरेबल आमचो CM तेणी दोगांयनी मेळोन ताका हिंगासर गोंय हाडपाक गेला आनी बऱ्यान बरें फॅसिलिटी दिल्या आनी कितलेच कोटी 100 आनी कोटी हिंगा मोडपाक केल्या आनी बऱ्यांतले बरे फॅसिलिटी दितले आनी गव्हर्मेंटाक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा